अधिक मोगाचनो आयच्या ह्या साबाताच्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन म्हणटा, सर्वेस्परा तें तुजो संतोष सोदू आनी तुजें काळीज अत्रेकता तें सगळें तो तुका दितलो. कीर्तन 30 आणि 7 चवथी वळ. Psalm 37 verse 4. Delight in the Lord and he will fulfill your heart's desires. So let us delight in the Lord. Let us welcome the Lord in the Holy Eucharist. बो पवित्र सक्रामेंतां आमी जेजूक स्वागत करया. ताज्या हजरपणांत आमी जियेवया आनी जिविताचो संतोष आमी अनुभव करया. आमच्या कंतराच्या बुकांत घेवया आमी गीत C4. ये सोम्या ये धन्या तुज्या मंदिरांत जियोंक आशेतां. पेज नंबर 87. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेतां. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेतां. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन जीवन सारूंक हांव आशेतां. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन जीवन सारूंक हांव आशेतां. आशेतां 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 आशेतां. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेतां. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन काळीज म्हजें तुका भेटयता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन काळीज म्हजें तुका भेटयता. भेटयता हांव भेटयता भेटयता हांव भेटयता. भेटयता हांव भेटयता भेटयता हांव भेटयता. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेतां. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेतां. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन उत्तर तुझे हांव आयकता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन उत्तर तुझे हांव आयकता. आयकता हांव आयकता ऐकता हांव ऐकता. ऐकता हांव ऐकता ऐकता हांव ऐकता. ये सोम्या ये धन्या
तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. तुझ्या मंदिरांची आशेता. तुझ्या मंदिरांची आशेता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोम्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. तुझ्या गोपांत हांव रावंक आशेता. तुझ्या वेंगेंत हांव रावंक आशेता. तुझी वेंग अनुभव करूंक हांव आशेता. तुझो मोग हांव अनुभव करूंक आशेता. तुझी शांती आनी तुझे समाधान अनुभव करूंक आशेता. तुझे आशीर्वाद अनुभव करूंक आशेता. हे सोम्या तुझ्या हाजरपणान म्हजो वेळ करसूंक आशेता. तुझ्या पांयां तळा हांव बसूंक आशेता. हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu. Argan Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Jai Jai Jesu. Jai Jai Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. आज साबताचो दीस, सोम्याचो दीस, आयताराचो दीस. आद्वंताच्या काळार, क्रिस्ती येण्याच्या काळार तिसरो आयतार. तर नाताला फेस्त भोव लागीं जालें. देव आमच्या सांग आतां इम्मानुएल जावंक लागीं जाता आसतना आमच्या काळजांत एक विशेष मोगाचें संतोष उमाळोन येता, आनंद उमाळोन येता, उल्हास उमाळोन येता. देखून आयच्या आयताराक आमी उल्हासाचो आयतार, आनंदाचो आयतार, संभ्रम असो आयतार आमी म्हणटा. सोम्या जेजूक मेळोवंकच्या उद्वेगान आमी भरता. पवित्र पुस्तकांत सोम्याक स्वागत करच्या उल्हासान, सोम्याच्या हाजरपणान जिवनच्या उल्हासान दावीद रायान एक भोव अपुर्बायेचें किर्तन घडलां. तें किर्तन जावन आसा 84 आनी ह्या किर्तनांत दावीद राय म्हणटा, सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितलें मोगा पात्र तुजें निवास स्थान. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितलें मोगा पात्र तुजें निवास स्थान. आनी थंयसर 10व्या वळीर तो म्हणटा, तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या हजारो दिसां प्रास. चड बरो नश्टांच्या तंबांनी रावचे प्रास. म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचेनो सोम्याच्या हाजरपणांत आमी जियेत आसतना आनी सोमी आमच्या सांगात आसता आसतना बरोवन उमतोच्या बापान संतोष, आनंद, शांती, समाधान आमची जाता. देखून आमी कन्नडांत तें भोव अपुर्बेचें गीत आमी गावता. वय ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. आमी सोम्याच्या हाजरपणांत जियेत आसतना, सोमी आमच्या सांगात आसता आसतना आमच्या काळजांत संतोष, आमच्या मोतींत उल्हास, आमच्या घरांत शांती समाधान. हे आमच्या दैविका मधुर गीतेಗಳು ದೈವಿಕ ರೇತಿನ ಮಂದಿರच्या ಕನ್ನಡ ಬುಕ್ಕಾಂತ ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ ಅಂತೂ ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 68, ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 68, ಹಿಮ್ ನಂಬರ್ E8. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ, ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ. ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ,
ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ನಾಮದ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಯೇಸು ನಾಮದ ಬಲದಲ್ಲಿ ಅಂಧಕಾರವೇ ಮಾಯ. ಯೇಸು ನಾಮದ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಯೇಸು ನಾಮದ ಬಲದಲ್ಲಿ ಅಂಧಕಾರವೇ ಮಾಯ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ನಾಮದ ಜಪದಲ್ಲಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ಸ್ಪರ್ಶ, ಯೇಸು ನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಭುವಿಯೇ ಸ್ವರ್ಗ. ಯೇಸು ನಾಮದ ಜಪದಲ್ಲಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ಸ್ಪರ್ಶ, ಯೇಸು ನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಭುವಿಯೇ ಸ್ವರ್ಗ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यानो सोम्याच्या हजरपणांत, सोम्याच्या देवाळांत, सोम्याच्या निवासस्थानांत जियेतना कितलो संतोष, कितलो आनंद थंयसर दावीद राय गायता. 104 त्या किर्तनांत, साम नंबर 84. तुमच्या लागीं पळयत पुस्तक आसल्यार उक्त करा. आज साबाताच्या दिसा सोम्या सांगात आमी वेळ करसून देवाचें उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरून इम्मानुएलाक देव आमच्या सांगाता जाता आसतना आमी ताका मोगान दैवीक उतरांचो स्वागत करया. साम नंबर 84. म्हणजे उपरांत तुमी सांगीत मंदिरांत भजन करूंक अत्रेग. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितले मोगा पात्र तुझे निवास स्थान, कितले मग पात्र तुझे निवास स्थान. सर्वेस्पराची आंगणां पळोवंक, सर्वेस्पराची अंगणां पळोवंक म्हजो आत्मो अत्रेगान लासता, म्हजो आत्मा अत्रेगान लासता. म्हजें काळीज आनी म्हजी कूड, म्हजे काळीज आनी म्हजी कूड जिव्या देवाक उल्हासान गायतात. जिव्या देवाक उल्हासान गायतात. गिरबुजांक लेगून मेळटा बिडार, गिरबुजांक लागून मेळटा बिडार, आनी पाकोळ्यांक आपली पिलां दवरूंक घोंटेर, आनी पाकोळ्यांक आपली पिलां दवरूंक घोंटेर. तुज्या वेदी लागीं दळबरांच्या सर्वेस्परा, तुज्या वेदी लागीं दळबरांच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, निरंतर तुजी स्तुती करून, निरंतर तुजी स्तुती करून, तुज्या घरांत रावता ती भागी, तुज्या घरांत रावता ती भागी, जाका तुजो आधार मेळटा, जाका तुजो आधार मेळटा, जी आपले काळीज यात्राचेर दवरता ती भागी, जी आपल्या काळीज यात्रेचेर दवरता ती भागी. बालसामाच्या फालक्यांतल्यान उतरोन वेताना, बालसमाच्या फालक्यांतल्यान उतरोन वेताना तीन ते जरीसो जागो जायशें करतात. जरीशे जागो जायशे करतात. पयलो पावस ताका आशिर्वादांनी नेसयता, पयलो पावस तांकां आशिर्वादांनी नेसयता. सडत सडत वेतान ते सक्तेन ती मुखार वेतात. सडत सडत वेताना ते सर्तेन ते मुखार वेतात. सियोनात ती देवाक देखतात. सियोनात ती देवाक देखतात. दळबरांच्या सर्वेस्परा, दळबरांच्या सर्वेस्परा, म्हजे मागणे आयक, म्हजे मागणे आयक. याकोबाच्या देवा, जाकोबाच्या देवा, म्हाका कान दी, ताका कान दी. देवा आमच्या डालीचेर नदर घाल, देवा आमच्या दाळीचेर नदर घाल. तुझ्या अभिषिक्ताचे मुखामळ पळे, तुझ्या अभिषिक्ताचे मुखामळ पळे, तुझ्या आंगणांत काडसो एक दीस, तुझ्या अंगणांत काडचो एक दीस,
दुसऱ्या कडेन काडच्या दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो 1000 दिसां प्रास बरो नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत म्हज्या देवाच्या घरांत उमरा कडेन उबो रावचें चड बरें उमरा कडेन उबो रावचें चड बरें कित्याक सर्वेस्पर देव कित्याक सर्वस्पर देव आमचो सूर्यो आनी ढाल आमचो सूर्य आनी डाल कृपा आनी महिमा तो दिता कृपानी महिमा तो दिता प्रामाणीकपणान चलतल्यांक प्रामाणिकपणाने चलतले सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करसना इन्कार करसना दळपरांच्या सर्वेस्परा दळपरांच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो तुजेर भागी विश्वास दवरता तो भागी तुजेर विश्वास दवरता तो भागी तुजेर विश्वास दवरता तो देवाचेर भागी विश्वास दवरता तो भागी देवाचेर विश्वास दवरता तो भागी देवाच्या अंगणान जियेता तो भागी देवाच्या अंगणात जियेता तो भागी हालेलुया. हालेलुया होसान्ना. होसान्ना. हालेलुया. हालेलुया पळय सक्रामेंताच्या नदर घाल्या मोकाच्या न्हू थंयसर स्वामी जेसू खरोच हाजार आसा ताचे मुखामळाचो परजळ आमचेर तो फांकयता थंयसर विला कण्णूर म्हणल्या लागीं पळय सक्रामेंतां सुमी आज जेसूचें मुखामळ दिसलां लगभग 12 वर्सां पयलें 13 वर्सां पयलें आजून तें मुखामळ त्या पळय सक्रामेंतान दिसून आसा तो सक्रामेंत येदोळ पर्यंत तो पाठ जावना या तो कुंभ जावना तो कुसोंक ना म्हणजे मोगाचें न्हू केदें व्हरतें अजाप ह्या पळय सक्रामेंतान जेजू खरोच हाजार आसा भावार्थान ताचेर नदर घालता आसतना मोगाचें न्हू ताचें मुखामळ आमी पळयता वय समयाचें मुखामळ पळोवंक आनी ताच्या हजारपणांत जियोंक आमकां विशेश पवित्र आत्म्याची गरज आसा देखून पवित्र आत्म्या लागीं लाल्योन मागी आमच्या दैवीक गायनां कोंकणी भक्ती गितां ह्या बुकांतलें तें गीत D12 ऑन पेज नंबर 96 नवोज आनी सो पवित्र आत्म्या देवन ये दैवीक सक्तेन म्हाका भरोवंक ये नवें जिवीत लाभोवंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये दैविक सक्तीन म्हाका भरूंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये नवे जीवित म्हाका लाभोवंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये दैविक सक्तीन म्हाका भरूंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये नवे जीवित म्हाका लाभोवंक ये ती तूं म्हाका म्हजी समजणी शांती समाधान जियेवची धाड तूं म्हजेर तुजी साथ देणी सेवक जावन जियेवंक विश्वासपणी पवित्र आत्म्या देवन ये दैविक सक्तीन म्हाका भरूंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये नवे जीवित म्हाका लाभोवंक ये स्वागत कर दैवीक सक्तेक दैवीक सक्तेन भर माथ्या तान पांया पर्यंत तुज्या कुडीच्या हर एका विश्वानी नवी सकत येवं दी नवें बोड येवं दी नवें तरणाटपण येवं दी आनी तुज्या काळजांत आनी मनान नवो उल्हास नवी उमेद येवं दी तुज्या जिवितांत संपूर्ण तरान नवे साव अनुभव करून तुका साध्य जावं दी स्वागत कर पवित्र आत्म्या कष्टांतल्यांक तूं सवकासायला भय रडतल्यांक तूं बुसवण लाभय तकलेल्यांक तूं विशेव लाभय काळजामची तुज्या मोगान पेटय पवित्र आत्म्या देवन ये दैविक सक्तीन म्हाका भरूंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये नवे जीवित म्हाका लाभोवंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये दैविक सक्तीन म्हाका भरूंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये नवे जीवित
म्हाका लाभूंक घे. हालेलुया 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 देवाचे मिशनार आशीर्वादात देवन येता थंयसर ऑनलायन ह्या आराधनांत वांटो घेवन आसा ऑझी आनी एकलो ताचो भाव ऑल्विन आनी तशेंच रिटा आनी वायलेट तांच्या समेत कुटुंबाचेर आनी तुमच्या भुरग्यांचेर देवाची विस्नार आशीर्वादां देवन येवन आसा. लुसी आनी तशेंच एडवर्ड आनी तुमच्या भुरग्यांचेर रॉन रिना तांच्या कुटुंबाचेर समेत तांच्या देवाची विस्नार आशीर्वादां देवन आसात. विवेक मार्टीन मिल्टन तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवाची आशीर्वादां देवन येतात. बॅप्टिस्ट तुज्या उतर प्रायर सयत देवाची विस्नार आशीर्वादां तुका मेळटा, कृपा मेळटा. तुज्या जिवितांत केल्लें बरेंपण देवान सगळें उडास दवरलां. निराश जायनाका, देस्पर जायनाका. पेडी फ्रेडरीक पेडी हेलेन देवाची विस्नार आशीर्वादां तुजेर आसात. आयडा मायकल तुज्या भुरग्यांचेर आनी तशेंच पुताचेर सुनेचेर दुयेचेर जावयांचेर देवाची विस्नार आशीर्वादां व्हाळोन येवन आसात. मायकल जॉयस डिओन डॉरीन तुम्हा समेत तांचेर देवाची आशीर्वाद येवन आसात. रोनाल्ड तूं थंयसर कॅनडांत आसाय तरी देवाचे आशीर्वाद बेसांव तुका मेळटा. फ्रेडरीक आनी सेलेस्टीन तूं इंग्लंडांत युकेंत आसात. तुमचेर आनी तुमच्या भुरग्यांचेर वारोण विवियन God is blessing you right now. Abundantly receive the blessings. Hallelujah. Praise the Lord. भोव मोगाचेनो आमी समिया जेसूच्या हाजरपणान जियेत आसतना देव आमकां नांवान आपयता आनी ताच्या आशिर्वादांनी भरता. आज मोगाचेनो भोव पयस सक्रामेंताच्या हाजरपणांत आमी नियाळ करया. कीर्तन 84 10 बोड. Psalm 84 verse 10. दावीद राय व्हडा संतोषान अशें म्हणटा, तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. नसत्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास देवाच्या घरांत हुमरा कडेन उबें रावचें कितलें बरें. देवाचें घर देवाचें देवाळ म्हणटा आसतना मोगाचेनो आमी आध्यात्मीक तरान आत्म्या थंय आमी नियाळ करता. देवाळ म्हळ्यार मोगाचेनो केवल एक बांदप न्ही, लोंकडाचें या स्टिलाचें सिमेंटीचें रुकाडाचें ह्या फातरांनी बांदलेलें. तें एक क्लबय न्ही. जायते लोक सांगात येतात तसलें एक देवाळ म्हळ्यार तसलो एक जागो या तसलें एक वय तसलें एक कोटी न्ही. देवाळ म्हळ्यार केवल इगर्ज या कितें म्हणटात आमी देवाचें घरां बांदता तेंय न्ही. बगार देवाळ म्हळ्यार आध्यात्मीक तरान देवाचें हाजरपण आनी देवाचें एकवटान जियोवचें. थंयसर देव आसा थंयसर देवाळ आसा. थंयसर एक बांदप आसा जें म्हणना, एक काट्टोण आसा जें म्हणना, कसलेच भौतीक संगती थंयसर आसा जें म्हणून ना. देखून आमी खंयसर आसल्यार थंयसर देवाळ आसा करियेत. कशें तें आसा करियेत, आमी देवा थंय एकवटलेल्या वेळार आनी देव आमचे थंय एकवटलेल्या वेळार थंयसर मोगाचेनो देवाळ आसा जाता. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा तुमी देवाचें पवित्र मंदीर न्हय गी. कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र अध्याय 3 वळ 16. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचें जिवें पवित्र मंदीर. तशें म्हळ्यार मोगाचेनो आमचें तें आमचें मन आसा, आमचें काळीज आसा. आमच्या मनांत आनी काळजांत देवाचें उतर नियाळ कर. देवाक आमी आमच्या कुडींत हांव उलो मारता आसतना आमच्या अंतस्करणा भितर आसच्या, आमच्या जिवा भितर आसच्या, आमच्या आत्म्यांत आमी पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन देवा थंय एकवटता आनी आमी सर्गार देवा समोर देवाच्या सिंहासना समोर आमी हाजर जाता. तेन्ना मोगाचेनो देवाचें हाजरपण आमकां अनुभव जाता. आनी मोगाचेनो आमकां ह्या संवसारांत आसतना जायते संतोशाचे जागे आसात. आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाच्या मनशां सांगता आमी संतोश पावता. जे आमच्या मोगाच्या मनशां सांगता खंय एक बऱ्या जाग्यार गेल्यार नवो जागो पळयलो, नवी प्रकृतीची सबाय आमी पळयली, व्हड सुबीत गुडे दोंगर या ते रूख झाडां
आनी त्या रूख झाडांनी बरीं सोबीत फुलां, ह्या फळ वस्तू, ह्या बरीं मोडां, ह्या बरो स्नो आमी कितें म्हणटा तें हिम बर्फ पडचें, वा दर्याची ल्हारां, ह्या न्हंयो आनी न्हंयेंत उदक भरून वळचें, ह्या न्हंयचें उदक वयता सकला पडचें आमी म्हणटा जाला पाता, वा आमी म्हणटा तें उदक वयता सकला पडचें, वॉटरफॉल्स, ह्या बरीं सोबीत तळीं आनी तातूंत आसल्यो मासल्यो आनी जीवदाळी आनी हर तराचे उदकांतले जिवी, ह्या रानांतले मनजाती, सुकणीं, सावजां, ह्या विविध संगती ह्या संवसारांतले सोबीत सुंदर काटोणां आमी पळयता आसतना विविध तरांचे दिवे पळयतना मोगाच्यान आमी संतोश पावता. आमी म्हणटा हांगासरच आमी केदाळे रावल्यार बरें. त्या ताबोर गोडार स्वामी जेजू रुपांतर जाता आसतना तें अद्भुत दृश्य पळोवन सिमोन पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव म्हणटात समिया आमी हांगासर रावचें बरें, 3 तंबू मान हांगासरच आमी रावया. दावीद राय म्हणटा हांव देवाच्या तंबांत रावंक आशेतां, सदां देवाच्या हजरपणांत हांव रावंक आशेतां. ताणें केदाळे गांवचें तें किर्तन जावन आसलें, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. त्या किर्तनाच्या अकरेक तो म्हणटा सर्वेस्वराची दया आनी मोग म्हाका सदांच सांगात दितली, हांव सर्वेस्वराच्या घरांत देवाच्या हजरपणांत सदां काळ रावतलो. म्हणजे दावीद मोगाच्यान निरंतरी गायनां करून किर्तनां गावन देवाच्या हजरपणांत तो जियेतलो. देखून दुसरे कडेन खंयसर कितलो संतोश आसल्यार तो म्हणटा ताचे की वर्तो संतोश देवाच्या हजरपणांत जियोचें. देखून तो म्हणटा सर्वेस्वरा देवा तुज्या आंगणांत मोगाच्यान देवान रावचें ताच्या घरांत, आनी त्या घरा भितर वचोंक हांव थोडे फावटी अयोग्य जाल्यार हांव पातकी जाल्यार म्हाका साध्य जायना जाल्यार ताच्या आंगणांत, त्या घराच्या भायर आसच्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे काडच्या हजारो दिसां परस चड बरो. म्हणजे दावीद म्हणटा आंगणांत काडचो दिसूच तितलो अपुर्बेचे सुमधूर जाल्यार देवाच्या घरा भितर रावचें आनी कितलें वर्तें. म्हणजे सर्गार जावन देवा समोर, आंजबडव्यां समोर, श्रेश्ठ देवदूतां समोर मरियम सांगता आनी सांता भक्तां सांगता, सांत आंतोन, सांत लारेस, सांत दिवतादेव, सांत फ्रांसीस सावेर, सांत पावल, सांत पेद्रू आनी वर्त्याचा सांता भक्तां सांगता, जुआंव पावल दुसरो, पाद्रे पियो तांचे सांगता रावचें कितलें बरें, कितलें अपुर्बेचें. म्हणजे हें किर्तन सांगता आसतना दावीद एक दर्शन पळोवन आसा. ही इज लुकींग एट ए विजन. ही मायट हॅव क्लोज्ड हिज आयज अँड सीइंग द विजन. ताणें दोळे धांपल्यात आनी आत्म्याच्या दोळ्यांनी तो पळोवन आसा. देखून व्हडा संतोशान तो म्हणटा, मंतरसून तो म्हणटा नश्ट्याच्या तंबांनी रावचें प्रास. नश्ट्यांचे तंब म्हळ्यार पातकी, ह्या कोटेपणान जियोचें, ह्या आमाल पियोण्यांनी जियोचें, कोट्या सोव्यांनी जियोचें, देवाचे उपादेश म्हूण जियोचें. देव ना म्हणल्यार बरें क्रूर तरान अन्याय अनित करन, जुलूम करन, दोगो दिवन, सोरवन, लुटून जियेत जाल्यार सांगता जियोचें प्रास. वय सोमयाच्या घरांत हांगणान मात न्ही, हांगणाचे की पयस हुंबरा कडेन उबो रावचें बरें. बसना जाल्यार व्हडनी, उबें रावल्यार पुरो जाता आमकां, पूण जाल्यार उबें रावल्यार व्हडनी. पूण तें चड बरें म्हणटा. कित्याक मोगाच्यान देवाच्या आंगणांत रावचें बरें. मुंदरसून थंयसर अन्य एका किर्तनांत किर्तन 9:2 13 वळ अशें म्हणटा. साम 92:13 जांकां सर्वेस्वराच्या घरांत लायल्यांत ते देवाच्या आंगणांत फुलतले. आनी 14वी वळ म्हणटा म्हातारे प्रायर ते फळां दितले, रोस रोशीत आनी समृद्ध ते आसतले. हालेलुया. कितली अपुर्बाचीं उतरां. जांकां सर्वेस्वराच्या घरांत लायल्यान म्हणजे मोगाच्यान देवाच्या हाजरपणांत जर तर ल्हानपणांत तावन आमच्या तरणाटपणाचें जिवीत आमी जियेल्या आनी मुंदरसून आमी गेल्या तर कितें जातलें, देवाच्या आंगणांत आमी फुलतल्या. मोगाच्यान सदांच आमकां देवाच्या हाजरपणांतच जियोंक जायना. आमी लौकीक संवसारांत जियेतना हेरा लोकां सांगता जियेचें पडटा, वर्साचें पडटा, तांचे सांगता वेपार वहिवाट करचें पडटा, तांचे लागीं वेव्हार करचें पडटा. आनी त्या वेळार थंयसरी आमी फुलतल्या, थंयसरी आमी परजळटल्या. दानियल प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता. दानियल, शाद्राक, मेशाक आनी आबेदनेगो हे 6 जाण देवाचे 10 उपादेश पाळन, अशुद्ध आसलें खाण इन्कार करन, आमाल पिवणें कितेंच पियेनासतना देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाची स्तुती करूनच जियेले. देखून ते नेबुकदनेझार रायाच्या त्या रावळ्यारांत वचोन राया समोर राज्यसभेन ते उबे रावता आसतना थंयसर आसल्या सर लोकां प्रास जायते मांस मासली आनी सर तरांची संवसारी लौकीक पाकवानां केल्ल्यांच्या प्रास, बऱ्यांतले बरें शिकाप जोडलेल्यांच्या प्रास चड महिमेन परजळ्ळे. आपल्या जाणवायेन, आपल्या बुदवंतकायेन, आपल्या समजणेन, आपल्या गिन्यानान, आपल्याच्या ध्यानांनी हे 6 जाण दानियल, शाद्राक, मेशाक, आबेदनेगो ते गुलामाचे पूत जाल्ले जाल्यार. कित्याक देवाच्या आंगणांत
देवाच्या हजरपणांत देवाच्या घरांत ते लायलेले म्हळ्यार देवाचे उतरांचे बी तांच्या काळजांत लायलेले तें वाडोवन थंयसर रूख जाल्ले आनी थंयसर फुलां आनी फळां जाल्लीं तांच्या जिवितांत देखून देवाचें उतर तांकां तेदे व्हडली जाणवाय तांकां दिता की नेबुकदनेझर रायाच्या दर्शनाचो अर्थ स्वप्नाचो अर्थ सांगूंक शकतात मात न्ही नेबुकदनेझर रायाक सयत ते जाणवाय दिवंक शकतात मार्गदर्शन दिवंक शकतात झुजां कशें झुजा जाय कशें दुस्मानाचेर जैत वरी जाय कशें सगळ्या साम्राज्याची उदरगती प्रगती जोडी जाय दोबड्या धाकट्यांची सेवा करी जाय कशें भुरग्यांक वागय जाय कशें चडांनी चड सैनिकांक वय तरबेती दी जाय आनी बऱ्यांतल्या बऱ्या बुद्धवंत मनशांक तरबेती दिवन देशाच्या बऱ्यापणा खातीर वावरी जाय साम्राज्य वाडय जाय चडय जाय वाव प्रगतीच्या वाटेन चलय जाय हें सगळें सांगूंक ते सगळे देखून मंदरसून 14वी वळ म्हणटा म्हातारे प्रायर त्या फळां दितले रोसरोशीत आनी समृद्ध ते आसतले देखून म्हाका न्हू म्हातारे प्राया पर्यंत उतर प्राया पर्यंत आमी फळ दितले आसले फळां म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची ती फळां 12 फळां आसात पवित्र आत्म्याची आमी वाचता थंयसर गलातकारां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 22 आनी 23वी वळ गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 and 23 मोग संतोष समाधान आनी आयचो दीस उल्हासाचो संतोशाचो आनंदाचो आद्वंताचो आयतार तर ते मोग संतोश समाधान पवित्र आत्म्याचें फळ आमकां देवाच्या आंगणांत आमी देवाच्या घरांत आमी लायलेले जावन आसतना ताच्या आंगणांत ह्या फळांनी मोगाचें न्हू आमी फळां बरीत जातले हांव सोंसणिकाय दयाळाय बरेपण विस्वासीपण सादेपण स्वाधामन मानसुगी निश्कळपण आनी दान धर्म ह्या सर संगतींनी आमी पवित्र आत्म्याची फळां सगळ्या आख्या संवसाराक आमकां दिवंक जातलें देखून म्हाका न्हू देवाच्या घरांत रावंक आमी हर एक वेळार आमी प्रयत्न करूंक फावो देखून दावीद राय हर एक फावटी तो आशेता देवाच्या घरांत रावंक कशें तो देवाच्या घरांत रावलो किर्तन 5 ताणें गायलेलें जावन आसा त्या किर्तन 5 थंयसर आमी अशें वाचता सकाळीं उठतस सर्वेस्परा हांव म्हजो ताळो तुवें आयक कशें करतलो म्हजी प्रार्थना म्हजी गायनां म्हजी भोगणां सगळीं तुजे उबार हांव तुजेरच नदर घालून हांव रावतलो कितली अपुरबायची उतरां सकाळीं उठतस दावीद राय आपल्या देवाक उलो मारतलो दोळे उक्ते करचे की पयलीं देखून म्हाका न्हू हांवें सकाळीं दोळे उक्ते करचे पयलीं म्हाका जाग जाल्ल्या तक्षण हांवें म्हणचें गुड मॉर्निंग होली स्पिरीट गुड मॉर्निंग अब्बा फादर गुड मॉर्निंग जिजस गुड मॉर्निंग मदर मेरी गुड मॉर्निंग सेंट्स एंड एंजल्स आनी तितल्यार म्हाका कितलो संतोश आनंद आमच्या काळजांत भरता दावीद राय म्हाका न्हू देवाक मना सांगडो व्यक्ती जावन आसलो आमी वाचता तें धर्मचे कृत्या बुकांत 13व्या अध्यायांत 22व्या वळीर Acts of the Apostles chapter 13 verse 22 सर्वेस्वर देवस म्हणटा म्हजो सेवाक येसेचो पूत दावीद म्हज्या मना सांगडो म्हाका मेळ्ळा सर म्हज्या अपेक्षा तो जारी करतलो हालेलुया म्हाका न्हू आमी सर देवाच्या अपेक्षा आमच्या जिवितांत आमी जारी करीचे जाल्यार आमच्या जिवितांत देवाच्या हजरपणांतच जिये जाय म्हाका न्हू देवाचें हजरपण कशें आमी अनुभव करयत 7 तरान ते अनुभव करयत हांव तुमच्या मुखार तुमकां नियाळा थोडे विशय दितां पयलो विशय जावन आसा मागणें करता आसतना जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 वळ 8 म्हणटा जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8 तुमी देवाक लागीं सरा देव तुमकां लागीं सरतलो आमी मागण्या देवाक लागीं सरा जंय देव आमकां लागीं सरता तेन्ना देवाचें हजरपण आमी अनुभव करता दुसरें पवित्र पुस्तक वाचून किर्तन 119 105 Psalm 119 verse 105 म्हणटा सर्वेस्परा देवा तुजें उतर उजवाड म्हज्या वाटेचो दिवो म्हज्या मेटांक देवाचें उतर आमच्या वाटेक उजवाड आनी दिवो जावन आमी घेतल्या वेळार देवाचें उतर आमी दीस आनी रात नियाळ करतना आमचो आत्मो मोगाच्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन देवाच्या हजरपणांत प्रवेश जाता आनी देव आमच्या जिवितांत निरंतरी आमकां मार्गदर्शन दिवंक लागता तिसरें आमच्या जिवितांत आमी उपकारी मनाचे जावन पीपल ऑफ ग्रॅटिट्यूड तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 5 वळ 16 17 आनी 18 अशें म्हणटा फर्स्ट थेसलोनियन्स चॅप्टर 5 वर्स 16 17 18 सदांच खुशाली जाया काळानासतना मागा हर एका घडीत आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया हर एका घडीत आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया म्हाका निरंतरी अर्घान दिवचे होगलाप दिवचे अर्घान जेजू होगलाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू वंदितां जेजू पदवी तुका जेजू महिमा तुका जेजू
देवाक अर्गान होगला दितना देवाक उपकार बोडतना मोगाच्यान आनीकी चड आशिर्वाद आनी बेसांवां तुमच्या जिवितांत व्हळून येतात. थंयसर एकले कॅन्सर पेशंट आसा. डाक्टरांनी आशा सांडल्या पूण तूं भियेनाका म्हज्या भावा, जेजू तुजेर बरवसो साणिना, जेजूचेर तूं बरवसो साणिनाका. जेजू तुका गूण करतलोस, बरें करतलोस, तूं वाचतलोय. हेजेकिया रायाक इसाया प्रवादी मुखांत देवाचें उतर आयलें, तूं मरचो नाय, तूं वाचतलोय. तेंच उतर तुका येता म्हज्या भावा. आयजाया चॅप्टर 38 तूं वाचतलोय, तूं मरचो नाय. ते एका भयणीक गर्भाचें कॅन्सर जालां, तूं रडोन मागोन आसा, जेजू तुका बरें करनासा. आनी थंयसर 12 जाणां आर मारल्या आनी न्हिदल्या लागीं आसात, तुमी रडोन आसात, आमकां उठोवंक जायत गी. जेजू तुका उठोवंक फाव करता. दोनच्या कृत्य बुकांत 3ऱ्या अध्यायांत आमी वाचता, जो हांव आनी तो पेद्रू देवाळा गेल्ल्या वेळार थंयसर एकलो तोंटो बसून आसलो. ताका पळोवन पेद्रून आनी वय जुवावन पुनर्जीवन जाल्यार जेजूच्या त्या कृपेन पवित्र आत्म्यान भरोवन तांकां म्हळें, समया जेजूच्या नांवान हांव सांगता, उठ आनी चल. आनी तो उठोवन चलोंक लागलो. तुकाय उठोवंक बळ येता, तुजो बावळो दुख आसल्या थंयसर गूण जाता. ब्रेस्टान ट्युमर जालां, तें कॅन्सर म्हण तुमी येताय, कॅन्सर जायना, तें केवल एक ट्युमर जावन आसा. तुज्या एसिडिटी जावन देव तुका गूण करता. आनी एकला थंयसर जेजू गूण करनासा. गॉल ब्लॅडरचे कितेंय फातर जाल्यार थंयसर कॅन्सर जावंक साध्य आसा. जेजू तुका गूण करनासा. तुजे पाठीच्या गण्याची दूख जावं दी, ह्या बुजांची दूख जावं दी, दंपराकांटीची दूख जावं दी, वय तुज्या पांयाक या हातांक किडे जाल्यात, वय भियेनाका, रडनाका. समया जेजूचेर भावार्थ दवर, तोच तुका तुज्या जिवितांत वर्ती अजापां करता. उपकारी मना सुद्दां निरंतरी देवाक अर्घ आनी होगलाप दी. आनी थंयसर 4थो विशय जावन आसा, वय मौनपण. किर्तन 40:6 बोल म्हणटा, साम 46:10 शांत राव आनी जाणा जा सर्वेस्पर तुजो देव म्हण. सोमी जेजूस देव म्हण तूं जाणा जावन शांत प्रशांत जाताना ताजी पदवी तुज्या जिवितांत वावरता. ती देवाची पदवी तुका आरावन जातना पटलोवन धरता आसतना थंयसर देवाच्या देवाळाचो अनुभव तुका जाता, ताज्या हाजरपणाचो अनुभव जाता. 5वें जावन आसा, आमी मोगाच्यो आनी माया मोगाच्यो कर्ण्यो करता आसतना आनी सेवा करता आसतना मादर तेरेजान दोबळ्या धाकट्यांची सेवा कर. थंयसर समया जेजूचो अनुभव तिणें केलो. समया जेजूनी म्हळां, मॅथ्यू 25:40, मातेव 25 अध्यायांत 40 बोल, जे कितें तुवें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावांक भयण्यां तुवें केलें, म्हाकाच तुवें केलें. नाताला फेस्त लागीं जाता आसतना मोगाच्यान आमकां आमी बऱ्यांतले बरे वस्तू घेवन आमी स्वर्गार वयता आसतना दोबळ्या धाकट्या विशयान चिंतून तांकां येयल्लें आमी बरें करता आसतना मोगाच्यान खरेंच आमकां समया जेजूचो अनुभव जातालो. आनी 7वें जावन आसा, आमी विधेयपणान जियेल्ल्या वेळार आमी जियेल्ल्या वेळार, जो हांव सवांजेल 14वो अध्याय 15 बोल म्हणटा, तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. समया जेजूक आमी विधेय जावया, खालते जावया, ताज्या उपादेशा प्रमाणे जियेत आसतना देवाचो अनुभव आमकां जाता. आनी 7वो विशय जावन आसा, पवित्र आत्म्यान आमी भरिल्ल्या वेळार. गालातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5:16, गलेशियन्स चॅप्टर 5:16, पवित्र आत्म्या प्रमाणे चला, तेन्ना तुमी रक्तमासाचे वंदवणेक दादोशी करचे नात. पवित्र आत्म्या प्रमाणे चलतना मोगाच्यान पवित्र आत्मा आमकां संपूर्ण स्वता करून पावयता. आमी खंय आसल्यार, कितल्या कश्टांच्या जाग्यार आसल्या, केदो व्हडल्या काळोखांत आसल्यार आमकां सर्गीचो उजवाड आमकां लाभयता. अशें मोगाच्यान देवाच्या हाजरपणांत आमी जेवया. देवाच्या देवाळांत लायलेले आमी देवाच्या आंगणांत परस जळटले, महिमा दितले आनी फळ दिवचे तसले आमी जावया. परतून आमी उडास करया. ते 7 संगती देवाच्या हाजरपणांत जिवंक. पयलें मागणें, 2रें पवित्र पुस्तक वाचचो, 3रें उपकारी मनाचें, 4थें मौनपण आनी 5वें जावन आसा माया मोगाचे सेवेचे कर्ण्यो, 6वें जावन आसा विधेयपण आनी 7वें जावन आसा पवित्र आत्म्याचो अभिशेक. तर मोगाच्यान पवित्र सक्रमेंत थंयचेर आमी दीस घालया. समया लागीं आमी मागया, समया म्हाका तुज्या घरांत रावूंक जाय, तुज्या मोगाच्या वेंगेंत रावूंक जाय. आमच्या कंतराच्या बुकांत आसा तें गीत, वय तें गीत आमी गावन समयाच्या हाजरपण आमी अनुभव करया. सर्वेस्पराच्या घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक हांवें पळोवंक जाय. E18 पेज नंबर 118, 118. सर्वेश्वराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेश्वराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. सर्वेश्वराचे घरी राग मसर ना,
सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडेना सर्वेस्पराचे घरी राग मोसरना सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडेना सर्वेस्पराचे घरी पीडा शिडाना सर्वेस्पराचे घरी खंत दुखना सर्वेस्पराचे घरी पीडा शिडाना सर्वेस्पराचे घरी खंत दुखना सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका मेळोंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय हालेलुया हालेलुया जेजू तुझ्या दर्शन दी जेजू तुझ्या मुखामाडीचो परसळ आमचेर मागय जेजू तुझो परसळ पळोवनचे भाग भोग तुझ्या मुखामाड पळोवनचे भाग भोग सोम्या आमी राखता सोम्या तुका रूप पळोवंक आमी आशेता सोम्या तुका रूप पळोवंक आशेता सोम्या तुझ्या मुखामाड पळोवंक आशेता तुझो परसळ पळोवंक आशेता तुझो प्रकाश पळोवंक आशेता तुझ्या मुखामाडचो परसळ आमचेर मागय तुझ्या मुखामाडचो प्रकाश आमचेर मागय आमचे दुख पयस कर आमचे दुख पयस कर आमची खंत पयस कर आमचो काळोख पयस कर आमची पिडा शिडा पयस कर आमचे वायट सवय आमच्यान पयस कर आमकां वेडो गेल्या शिरापांतले तूं आमकां निवार आमकां वेडो गेल्या सर शिरापांतले सर बंदरांतले माट मंत्राच्या शक्त्यांतले जादू मंत्राच्या शक्त्यांतले काळोखाच्या बंदरांतले आमकां तूं निवार आमकां सुडका दी सोम्या सुडका दी सोडय सोम्या तुज्या हाजीरपणांत आमकां सुडका दी तुज्या साल्वासा पळोवंक आमकां फोग कर हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचनो सर्वेस्पर देवाच्या हाजीरपणांत ताज्या सिंहासना मुखार दिमयेर पडोवन सम्या लागीं मागोवंक केदेवर तें भाग आमचें वय सम्या जेजू आज आमकां तुजो विशेश अनुभव आमकां दिलाय आज साबाताचो दीस सम्याचो दीस आयताराचो दीस आदवेंताचो तिसरो आयतार आज संतोष अभिशांत सम्या तुज्या येण्या वरवीं आमकां कितलो संतोष जाता कितलो उल्हास जाता तुज्या हाजीरपणांत कितलो आनंद आसा ह्या विशयान आमी नियाळ करता आसतना आमच्या सर भावां भयण्या पासत आमी मागता विशेश नाताला फेस्त लागीं सरता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या बसत आमी मागता सगळ्या संवसार आसल्या आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या बसत सम्या जेजू हर एकल्यांक तो संतोष उल्हास फावो कर जायत्यांच्या जिवितांत संतोष ना सम्या आनंद ना सम्या शांती ना समाधान ना निराश जाल्यान देदस्पर जाल्यान काम नासतना आर्थीक अडचणी वरवीं
तांचे म्हणलें घर नासतना एक बरें काम नासतना वय बरी सैरीक जायनासतना काजर जाल्यार घोवा बैला मदें सारके तराचे वय सारके तराचो एकवट आनी माया मोग आनी चड दोड नासतना आनी थोडीं जाणां भुरग्यांचे देणे नासतना थोडीं जाणां भुरग्यांनी तांकां अविधेय जाल्ल्या वरवीं उपराटलेल्या वेळार आड वाटेन गेल्ल्या वेळार देवाच्या उपादेशा प्रमाणे जियेनांतल्या वेळार भावार्थान जियेनांतल्या वेळार तांच्या घरांत शांती समाधान ना आनी सबार जाणांक कुटुंबाच्या सांध्यांनी सण सोडलां थोडीं आश्रमांत आसात थोडीं एकसुरे आसात कोणूच ना तांकां आधार समी हांव जेजू तांचे खातीर मागता समी हांव जेजू आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांक वय शांती आनी समाधान संतोष आनी उल्हास आमकां फावो कर म्हण तुज्या लागीं परतून मागता आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका समी जेजू आमी मागता दैवी कोलोरेतीर मंदिर कुटुंब जावन तुवें दिलाय गेल्या त्या 22 वर्सां जावन कितलेशे जण हांगासर आयल्यात हांगासर तांणी रेतीर गेल्या ती सगळी ह्या कुटुंबाचे सांदे दैवी कुटुंबाचे सांदे तांच्या बसत आमी मागता संवसारांत खंयसर आसल्यार तांकां राख आनी सांबाळ समी जेजू तांकां नीज जिविताचो संतोष आनंदी तांच्या गरजांनी तूं पाव समी जेजू थोड्यांक त्या कुडीच्या बिडे वरीं कश्ट जाता तर दुखी सोसून आसा ते दुखी तांचे पयस कर तांचे दुखी सोसून तांकां कुरपा दी हांगासर तांणी जोडलेलो देवाचें उतर तांच्या काळजां जगोवन धरूंक तांकां फोव कर हांगासर तांकां मेळलेली ती सर्गींची सतां उगडापी जाल्ली त्या प्रमाणे जियोन तांकां फोव कर तांच्या भुरग्यां बाळांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या आस्ती बदिकाचेर आशिर्वाद घाल वय दैवी कोलोरेतीर मंदिरांत वय दान दिल्ल्यांक 100 वंटांनी प्रतिफळ फोव कर हांगासर सेवा दिल्ल्या त्या याजकांचेर आशिर्वाद घाल स्वयंसेवकांचेर आशिर्वाद घाल विनवणी केल्ल्यांचेर आशिर्वाद घाल हांगासर संगीत वाजन खेळलेल्यांचेर गायन केल्ल्यांचेर हांगासर विविध तराचो वावर केल्ल्यांचेर वय हांगासर कोजनांत तोटांत बागेंत ऑफिसांत दफ्तरांत विविध तराचो वावर केल्ल्यांचेर समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल तांकां तुज्या हाजरपणाचो संतोष आनी उल्हास फावो कर म्हण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका समी जेजू आमी मागता संतोष आनी उल्हास तुज्या हाजरपणांत आमकां दिता आसतना सगळ्यांनी तो संतोष उल्हास अनुभव करी जाय सबार जाणां मरण पावल्यान वय ती आणखी पुलकत्रींत आसा तर समिया ती वळवळटा तर समिया तांचे वळवळे आमी तुज्या पांयां तळा समर्पण दिता आमची मोगाची मनशां ती आमचे पुर्वज ती वय 14व्या तकले तावन त्या आमच्या हर एका पुर्वजां खातीर मागता तांणी कोणेंच थंयसर पुलकत्रींत कश्ट नचो समिया जेजू ते आत्मे साल्वार कर समिया जेजू हांगा दैवी कोलोरेतीर मंदिराक आयिल्ल्यांचे वय थंय दान केल्या दानीची हितचिंतकाची पात्रां आसा आमी उडास कर तांचे पैकी मरण पावल्या हर एकल्या ससनाचो विशय फाव कर समिया जेजू ते तेलेस्ताय सगळें संपतलें म्हणून तुवें आमकां साल्वासांचे जैत जोड दिलाय समिया वय मरण पावल्या हर एक आमच्या मोगाच्यांक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक आनी दैवी कुटुंबाच्या सांद्यांक दानीक आनी हितचिंतका पात्रांक तांकां सर्गींचे सूख फाव कर समिया जेजू बेगीनच तुज्या मुखामळाचो परजळ पळोवचे भाग फाव कर कितलेशा वर्सां हांव ती थंयसर पुलकत्रींत तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकान तांचे काळीज लासता थंयसर ती कश्ट आसात दुखांत आसात कथीत आसात बेजारांत आसात समिया जेजू बेगीनच तुजें मुखामळ तूं तांकां दाखोवन तांकां तूं ससनाच्या संतोषांत ससनाच्या जिवितांत ददोशी कर म्हण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका समिया जेजू पवित्र सभा आमकां एक कुटुंब जावन दिलाय आमच्या बाप साहेबाक तो सुवर्त संतोष उल्हास फाव कर सगळ्या पवित्र सभे चलोवन व्हरूंक जायती जबाबदारी आसात आनी पवित्र सभेन जायते अवघडां जातात अनवरां जातात समस्या जातात वय ते सगळे सोसून व्हरूंक आनी सगळ्यांक उमेदीन बरोवंक कोणीय निराश जाल्ले वय इगर्जमातीचे वडील आसात याजक या कार्दिनाल बिस्प आर्च बिस्प आनी लायक तांकां सगळ्यां बुजवण दिवंक बापसाहेबा विशेष तुज्या दैवीक जाणवायन बर ताच्या सांगाता वावरतल्यांक आमच्या फिरगसच्या हर एका विकारां बसत आमच्या बेसमां बसत आमच्या फिरगसच्या उपाध्यक्षां बसत आमच्या फिरगस सलाह समितीच्या गवळी मंडळीच्या सांद्यां बसत विविध तरांची सेवा करच्या SVP सेंट विन्सेंट डी पॉलच्या सांद्यां बसत मरियेची सोडाळीची स्त्री संघटनांनी विविध संघ संस्थांनी वावरतले आमच्या सर मुखेल्यां बसत आमच्या वाड्याच्या गोरकारां बसत हर एकल्या बसत मागता आमच्या पवित्र सभेंत आमच्या समुदायान सोड आनी सोड एकवट फाव कर आमी समेस्तांनी क्रिस्ताची कूड आमी जावन आसा म्हणून एकामेकाच्या मोगांत एकवटांत जिवन
वय तुका समया जेजू आमी साक्ष दी शंकर बापा तुज्या पुता जेजूक आमी साक्ष दी शंकर आमी साल्वासांव जोड घेवन वय संतोषान उल्हासान जिवन हेरा लोकां की समया जेजू तें संतोष उल्हास जोड घेवन हर तरान आमी सेवा करूंक तांकां माया मोगाच्या करण्याद्वारे दान धर्म करन तांकां कुमो करूंक आनी तांकां समया लागीं वण हाडूंक आमकां पवित्र सभेंत हर एकल्याक तुजे कृपा आनी तुजे पवित्र आत्म्याचो अभिषेक फोव कर म्हण मागता हांव आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आयक आमचें प्रार्थन येसम्या जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका सर्गीच्या देवा पादैवी कोलोरेत्र मंदिराचेर आशीर्वाद घाल ह्या नाताला फेस्ताच्या संदर्भी हांगासर विशेष आद्वेंताचे आनी नाताला फेस्ताचे रेतीरी आसात ते रेतीरी अपरबयन जावं दी फळां बरीत आनी बोळा दीक जावं दी चड आनी चड लोक ताचो फायदो जोडून दी आतां ह्या हप्त्यांत अकरेक 18 तारखेतावन 20 आनी 1 तारखे पर्यंत प्रेस्तारातावन आयतार दनपारा पर्यंत 18 to 21st of December there is a special Advent retreat in English. More and more people should come and that retreat should become really fruitful and powerful. Many people should experience the anointing of the Holy Spirit, deliverance from all kinds of evil bondages, and everyone should experience inner healing and then anointing of the Holy Spirit. Lord Jesus, we pray for more and more people to benefit from this retreat. Sections समया जेसो आम्ही मागता थंयसर कादोश टिमातावन एक विशेष नाताला फेस्ताच्या संदर्भी विशेष रेतीर आसा त्या रेतीरीके चड आनी चड लोकांनी हांगासर यांचे आनी कोंकणीची विशेष रेतीर आसा नाताला फेस्ताचो विशेष अनुभव आमी करच्या खातीर 29th 30 आनी 31st ह्या म्हयन्याच्या 20 आनी 9 30 आनी 30 आनी 1 तारखेर सकाळीं वय सोमारा दीस 20 आनी 9 तारखेर थंयसर रेतीर आसा हय सोमारा मंगळारा बुधवारा 3 दीस ही रेतीर बऱ्या तरान जावंक चड आनी चड कोंकणी लोकांनी येवन ह्या रेतीरेन फायदो जावन विशेष सुडका सोडवण सोडूंक वय फावो कर तांची सगळ्यांची रेतीर बळा दीक आनी फळां दीक कर म्हण आमी मागता आनी विशेष हांव 30 आनी 1 तारखेर 31st of December त्या सगळ्या राती रांजेर 6 वरां सकाळीं 6 वरां पर्यंत विशेष जागरण आसतलें विशेष जळत्या बल्याचो अनुभवाचे विशयाचेर नियाळ कर आमी सगळी रात देवा तुका अर्घ आनी होकळाप दिवन नव्या वर्सा स्वागत करूंक आमकां तूं फावो कर नवें वर्त पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका घाल आमी स्वागत करूंक आनी त्या रातीचें जागरण बऱ्या तरान जावंक आमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल म्हण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आयक आमचें प्रार्थन येसम्या जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका आमी दिंबेर पडया पपई सक्रामेंताच्या पांयां सोर आमचे गरजो नव्या वर्साच्या आमचे येवजण्यो आनी आमच्या कुटुंबांत काजारां जावची आसात रोस जावचो आसा करार जावचे आसा नव्या घराचें उक्तावण जावचें आसा पयलो कुंभार जावचो आसा जुबल्यो जावचे आसात सगळे ताका समर्पण विशेष जावन जानेवारीच्या 15 तारखेर SVD सभेचो सेस्क्विसेंटिनियल सेलेब्रेशन 15 तारखेर थंयसर ब्रेस्तारा दिसा SVD हावस किरें दामास कट्टे जावचें आसा वय 1,500 जावन 2,000 लोक एकठांय जावचो आसा थंयसर दाबाजी एक मिसाचें बलिदान आमचे बिसायब मनादेक पीटर पॉल साल्डाना तें चलोवन व्हरतले आनी जायते याजक थंयसर येतले जायते लोक येतलो तुमी येतल्यात सगळीं सांगात येताना सर्गींचे बापा ताचेर आशिर्वाद घाल सगळ्या लोकांक वय अपुरबेन थंयसर मिसाचें बलिदान आनी ताच्या उपरांत ते कार्यक्रम आनी जेवणाची वेवस्था सगळी अपुरबे जायचे आमी तुजे लागीं मागता समया जेजू आमचेर आशिर्वाद घाल येत्या वडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करूया पूर्वील्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या सल्वन वेच्या अस्कत विश्व्यांक भावार्थाचे बळ देव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता
तुका दोगांच्या स्पिरितां समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थूया. ये देवा, या बो पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचा उघडास तुवें आमकां सोडलाय. या बो पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करता आसतना तुवें बसयलेलें जोडून ससनाच्या जिविताच्या वाटेन भरवशान फुडें सरूंक आमकां फावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या सासना. आमेन. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ. मोरयेन एलिझाबेथची भेट करता आसतना एलिझाबेथीन उजगारलेली उतरां ही आम्हा हर एकल्यांक मोरी माय भोव मोगाची जावन आसा. आमच्या कुटुंबांत तिका वर्तो जागो आसा. आमी सक्कड मोरयेचे वर्ते भक्तीक जावन आसा. ह्या खातीर हर एक वर्स आमी आराम करता मोरये माये संगी. मोरी देवाची माता हे परबे संगी वर्स आमी आराम करता आसतना दैवीक लोतीर मंदिरांत ह्या वर्साची पयली रेतीर आमकां मोरये माये संगी समकोंक एक वर्तो अवकाश करून दिता. ह्याच जानेवारीच्या 5 तारखेतावन 9 तारखेपर्यंत 5 दीस हांगासर मोरयाळ भक्तिकाचो समावेश आसा केलेलो आसा. सकाळी 9 वरांतावन सांजेर 5 वरांपर्यंत हो समावेश हर एक दिसा आसतलो. तुमकां सोमेस्तांक ह्या समावेशाक हांव मोगाचें आपोवण दिता. मोरये मागे संगी आमी समकोवया, जेजूचो पाटलाव आमी करया आनी मोरयेची बरी मोगाची भुरगीं जावन जियोंक विशेष रितीन आमी आदार जोडून घेवया. ದೇವರ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ಸದಾ ಬಾಳುವುದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಭಾಗ್ಯವಾಗಿದೆ. ಆ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಸದಾ ಇರಲು ಧ್ಯಾನದಲ್ಲಿ ನಾವು ಭಾಗವಹಿಸಿ ದೇವರ ಕೃಪೆಯನ್ನು ವಿಶೇಷ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೇಡುತ್ತೇವೆ. ಈ ಹೊಸ ವರ್ಷವನ್ನು ನಾವು ಆರಂಭಿಸುವಾಗ ಈ ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಮೊದಲ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ಜನವರಿ 15ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 18ನೇ ತಾರೀಕಿವರೆಗೆ ದೈಹಿಕ ಕರೆಯ ಈ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನವನ್ನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಆಯೋಜಿಸಲಾಗಿದೆ. ಈ ಧ್ಯಾನದ ಮುಖಾಂತರ ದೈವ ಕೃಪೆಯನ್ನು ನಾವು ಪಡೆದು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ ನಾವು ಬಾಳಿ ಇಡೀ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆ ಸಲ್ಲಿಸುವುದು ನಮಗೆ ಸಾಧ್ಯವಾಗುವುದು. ಆದ್ದರಿಂದ ನಾನು ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಧ್ಯಾನಕ್ಕೆ ಈ ದೈವಿಕ ಕರೆಯ ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳ ಮುಖಾಂತರ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇರುವ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೊಂದಿಗೆ ಸೇರಿಕೊಂಡು ಇದಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತೇನೆ. ನೀವು ಬನ್ನಿ, ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬದವರನ್ನು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಸಂಬಂಧಿಕರನ್ನು ಕೂಡ ಕರೆತನ್ನಿ, ದೇವಾನುಭವವನ್ನು ಪಡೆಯಿರಿ. मोगाचनो दैविक लोतीर मंदिर कारनाड मुल्की तावन तुमकां समेस्तांक हांव म्हजे प्रणाम पठयतां. जानेवारीच्या 3ऱ्या हप्त्याची रेतीर जावन आसा. 22 तारीख ब्रेस्तारा सांजेर 5 वरां तावन 25 तारीख आयतारा दनपारां 1 वरां पर्यंत कोंगणेंत विशेष कोंगणी सुडकेची रेतीर ही जावन आसा. कोंगणी डिलिव्हरन्स रिट्रीट ह्या रेतीरेक विशेष रेतीरेक तुमकां हांव मोगाचें आपोवणें दिता. ही रेतीर उडास वरां ब्रेस्तारा सांजेर 5 वरां तावन आयतारा दनपारां 1 वरां पर्यंत जानेवारीची 22 तारीखे तावन 25 तारीखे पर्यंत आसतली. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. युवकांचे बोळ तांची होडवीक पिके केस म्हातारांचो श्रृंगार म्हूण ह्यो बूक अध्याय 20 वोळ 20 आनी 9 बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29. वय मोगाचेनो आमी प्राय जाता आसतना प्रायेन सांगत आस दैवीक जाणवायेन आमी प्रगती जोडी जाय. देखून दैवीक लोरेतीर मंदिरांत 9व्या वर्सांत एक अपुरबायेचो अवकाश जानेवारीच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटिझनांची रेतेर आसा. या तुमी
ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारीखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता. तुमकां येता आसतना इल्ली गळाय जावयेत. उपरांत हांगासर रावचें. शुक्रार शनवारा दनपारां 3 वरार ह्या रेतेरीचो अखेर जाता. ह्या मोगाच्या न्हू सांगाता मेळोन आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया. तुमकां समेस्तां मोगान हांव स्वागत करतां. प्रायवंता खातीर विशेश सवलती हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आसतल्यो.